नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. देशाचे अर्थीक उदरगतीन सहकारी संस्थांचो म्हत्वाचो वांटो आसा अशें केंद्रीय सहकार मंत्री अमित शाह हांणी सांगलां. सहकार मंत्रालयाची 4 वर्सां पुराय जाल्ल्यान गुजरातांतल्या आनंदान अमूल आनी एनडीडीबीच्या वेगवेगळ्या उदरगतीच्या वावराचें उक्तावण करतना मंत्री शाह उलयताले. 2 लाख नवे पीएसी, सहकारिता, विद्यापीठ, अन्नधान्य उत्पादन आनी विक्री संबंधीत 3 सहकारी संस्था आनी दुदाचे संबंधीत सहकारी संस्था एकठांय येवन देशाची सहकारी चळवळ आनीक घटमूट करतले अशें तांणी सांगलें. मंत्री शाह हांणी आयज डॉ. श्यामाप्रसाद मुखर्जींच्या जयंती दिसा तांकां आदरपूर्वक श्रद्धांजली ओंपली. संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग फाल्यां नवी दिल्लींत नियंत्रक परिशदेचें उक्तावण करपाचे आसात. 3 दिसांची ही परिशद संरक्षण लेखा खातें DAD आयोजीत करता. संरक्षण मंत्रालयान एका निवेदनांत सांगलां की ह्या कार्यावळींत 8 उच्च पातळीचे वेवसायीक सत्र आसतले, जातूंत अर्थसंकल्प आनी लेखा सुदारणा, अंतर्गत लेखा परीक्षण, पुनर्रचना, सहकार्यान संशोधन, दर थारावपाचें नवनिर्माण आनी क्षमता निर्माण अशे विशय आसतले. स्पर्धात्मक आनी स्वताचेर आदारीत संरक्षण उद्देगा खातीर रणनीती आदार आनी अर्थीक विवेदबुद्धीचे समतोल दवरपा खातीर एकत्रीत अर्थीक सल्लागारांची विकसीत जावपी भुमिका ह्या सत्रांनी सोदून काडटले अशें जोडलां. DAD नागरी सेवा, शिक्षणीक मळां, थिंक टँक आनी संरक्षण आनी अर्थीक क्षेत्रांतल्या भागधारकांचें फुडारपण ह्या परिशदेंत आसतलें. अंदूच्या परिशदेचो विशय संरक्षण अर्थ आनी अर्थशास्त्रांतल्यान अर्थीक सल्लो, फारीकणी, लेखा परीक्षण आनी लेखाशास्त्रांत रुपांतर करप अशें आसा. फाल्यां जावपी उक्तावण अधिवेशनांत संरक्षण मुखेल कर्मचारी जनरल अनिल चौहान, 3 सेवा मुखेली संरक्षण सचिव राजेश कुमार सिंग, संरक्षण सेवांचो अर्थीक सल्लागार ST दस्तीदार आनी संरक्षण लेखा नियंत्रक महानियंत्रक डॉ. मयंक शर्मा हांचोय आस्पाव आसतलो. तरणाट्या पिळगेक सहकारी क्षेत्रांत प्रवेश मेळोवपाक आनी सहकारी कायद्याक पाळो दिवपाक गोंयांत आनी देशांत फावो तें पोशक वातावरण आसा अशें सहकार मंत्री सुभाष शिरोडकार हांणी सांगलें. सहकार मंत्रालयाच्या 4थ्या स्थापणूक दिसाचो कार्यक्रम गोंय सरकाराच्या सहकार खात्यान फोंडेंच्या राजीव गांधी कला मंदिरांत आयोजीत केलो. ह्या कार्यावळींत सहकार मंत्री सुभाष शिरोडकार मुखेल सोयरे म्हणून हाजीर आशिल्ले. तांणी गोंयांत सहकारी गांव तयार करपाची गरज आसा अशें आवाहन केलें. ह्या क्षेत्रांत काम करपी लोकांनी आपली वचनबद्धताय पाळप गरजेचें आसा अशें तांणी सांगलें. भारत उदरगतीच्या मार्गार आशिल्ल्यान सहकारी क्षेत्राचें म्हत्वाचें योगदान आसतलें अशें तांणी फुडें उलयतना सांगलें. ह्या वेळार सहकारी खात्याचे सहकार निबंधक आशुतोष आपटे, मुखेल वक्ते सतीश मराठे, सहकार सचिव यतींद्र मराळकर, प्रवासी भारतीय आयुक्त नरेंद्र सावयकार, आदले मंत्री प्रकाश वेळीप आनी संघाचे अध्यक्ष विजयकांत गांवकर ह्या वेळार माचयेर हाजीर आशिल्ले. जवळजवळ 30 कोटी जनता ही सहकार्याशी जोडलेली आहे. 55 प्रकारच्या विविध प्रकारच्या सहकारी संस्था आपल्याकडे कार्यरत आहेत सगळ्या देशभर. आणि तसं जर का म्हटलं तर साधारणतः 1 कोटी संचालक आहेत सर. आणि जवळजवळ 40-45 लाख अधिकारी आणि कर्मचारी या सहकार क्षेत्रात काम करतात. सिरिया आनी संयुक्त राज हांचे राजनैतीक संबंद अधिकृतपणान नूतनीकरण केल्यात आनी ब्रिटीश विदेश वेव्हार सचिव डेव्हिड लॅमी हांणी दमस्काक भेट दिल्या अशें दोनूय सरकारांनी जाहीर केल्ल्या निवेदनांत म्हणलां. दोनूय वटांनी द्विपक्षीय सहकार घटमूट करपाचो हेतू आशिल्ली सिरिया ब्रिटीश अर्थीक मंडळ स्थापन करपाचें मान्य केलें. सिरियाच्या शेतकी आनी शिक्षणीक क्षेत्रांत आदार दिवपाची ब्रिटनाची वचनबद्धतायेचें सचिव लॅमीन सांगलें. क्रिकेटांत बर्मिंगमांतल्या एजबॅस्टनांत जाल्ले एंडरसन तेंडुलकर ट्रॉफीचे दुसरे कसोटींत भारत व्हडा सुवातेर पावला. इंग्लंड 536 धांवड्यांनी फाटीं आसा आनी यजमानांनी चवथ्या दिसा 72 धांवड्यो केल्यो. 3 धांवड्यो करून तांणी सोंपयले. ताचे आदीं भारतीय कर्णधार शुभमन गिलान कसोटी इतिहासांतली एक व्हडली वैयक्तीक कामगिरी केली. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 8 जावन 40 मिनटांनी आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.